Welcome back to Incowa News. Kortali MLA Anton Vaz kick-started hot mixing of internal routes at Welsav and strongly opposed the proposed settlement near Zuari Nagar Lake, stressing the need to preserve water bodies for future generations. He said he has already raised objection with the WRD and TCP departments and urged the Sakwal Panchayat to stand united against the project. आज हांव चोयल जाल्यार न्हू दूख भोगता म्हाका रोडा मातसो 30-40 वर्सां जालीं आसतलीं हेका आनी कोणें केन्ना कांयच करूं ना आज पयले फावटी आमचे दोगले यूथ बाब लिस्टोन येयलो सांगपा लागले लोकां प्रॉब्लेम मेळपा लागले आनी ताबडतोब एमएलए गायले झेडपी कोणें गायले आनी आज म्हाका 2 म्हयने जाले सरान पयलें इनॉग्रेशन केल्लें एका तार घालपाक तार घालपाक आनी तेगे हांव चोयता ते भाशेन आमच्या एमएलएचे बाबा आंतोन वाजाचे तो फायनल जातकूच आपल्याचें काम स्टार्ट करता पयलो येवन तो दाखोवपाक कितें कितें कोना दांड्यार आनी आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा आमच्या एमएलएच्या हातान जाल्लें आसा आनी आयज ते हॉट मिक्सिंग जातलें जायते रोड सारखे पिड्डार जाल्ले आसा हॉट मिक्सिंग गरजेचें आसलें हांव जायती कामां गेल्लीं हांवें जायती कामां केलें पेवर्स घातले गटर गेले तेन्ना लोक म्हाका म्हणटालो आवय आमचे रोड पिड्डार जाल्यार रोड घे आनी थोड्या लोकांक ते झेडपीचेर आमकां हॉट मिक्सिंग मेवना थोड्या लोकांक ते नाका ते रोकडे पिड्डार जाता सो हांव मागता एज एमएलए आयज बरें काम केलां आनी तो काम करीत आहा तो आयज काम करता म्हण आयज म्हाकाय एक हें मेवता काम करपाचें सो आयज तेणें ती काम घेतल्या जायते इंटरनल रोड सगळे हें केले ते आनी कंप्लीट जावन आयज लोकांक बरें बेनिफीट मेवतले म्हण आयज आमी इनॉग्रेशन केलां विदिन नेक्स्ट वीक विदिन 2-3 डेज आमी हो स्टार्ट करता आनी हो सारको गरजेचो जालो तुमी रोड पयलो आसतलो सदांच म्हणटाली हो रोड जावपाक जाय तेका लागून हांव म्हाका दिसता तांकां एक उमेद आसा की हो रोड जाल्लो आनी बाकीच्यो वेलसांव कांसावली कुयेली हे हितून एरियन 2 पंचायत पडटा वेलसांव तशेंच आमी कांसावली हे दोनूय विलेज पंचायतान हो आमचो हॉट मिक्साचो आमचो रोड जातलो आनी ताचो कॉस्ट जावन आसा 3.5 crores 3.5 crores हाचो हो एस्टिमेट जावन आसा आनी हो एस्टिमेट जे आमचे मेन आमचे जे रोड आसा ते सर आमचे हॉट मिक्स जातले आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका सांग हांव कॉन्ट्रॅक्टराक मागता तुमी बरें काम करपाक कित्याक आमचो जो रोड आसा तो बरे भाशेन ताका काम करून दिवन आमचे जे रोड आसा ते बरे भाशेन स्मूथ जावपाक जाय आनीक हांव समजता आमचे सगळे वेलसांव तशें कांसावली लोकांक आमचे जे रोड हॉट मिक्स करता ते आमकां बेनिफीट जातले आनी इतलेंच न्हय बाकीचे आमचे ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आसा जावं विलेज पंचायत केलोसी विलेज पंचायत आमचे कोर्ताली तशेंच वर्क ऑर्डर जावपाची उरल्या म्हणटा ती फकत सांकवाडे देखून आमचो रोड जातलो कित्याक सांकवाडे आमचे जायते रोड आसा आनी सांकवाडे एक इंटरनल रोड आसा तो सेपरेट आसा तोय आमच्या विदिन 2-3 दिसां भितर तोय आमी इनॉग्रेशन करतले आनी म्हाका दिसता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे टेंडर जाल्या ते आमकां फूल जे रोड जे पोर्टफोल जाल्ले आसा तेवूय क्लीन जातले आनी बाकीचे हॉट मिक्स जावन आमकां फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां हांव जाता जाल्यार आमचे झेडपी इलेक्शनाक कोर्ट लागची न्ही पयलीं हे हांव इनॉग्रेशन करपाक सोदता तेका लागून आयज आमी पयलो केला फाल्यां 2 दिसांनी आमी कांसावली कुट्टाडे केलोसी हेवूय आमचे जातले